Hallelujah, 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 hallelujah. अर्घां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, Hallelujah. ग्लाव तुका Thank you, जेजू, Lord. Thank you, Father. वंदन तुका जेजू, Thank you, वैभव तुका Jesus. जेजू, We रदान worship तुका you, Lord जेजू, Jesus. नमान Hallelujah. तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू, बलिस्तान तुका जय जय तुका जेजू, Hallelujah. होजाना तुका Hallelujah. जेरूसलेम जेजू. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. आमकां सुमेस्तांक व्हरतो स्वागत करता ह्या मागण्याक सांगता मेळून परत आनी एक दीस देवान आमकां स्तुती करूंक, देवाक आराधन करूंक, देवाची उतर आयकूंक आज आमकां फोव केला. देखून जायते आमची इंटेन्शनां आज आमी आयल्या सांग पुरो. हर एक इंटेन्शनां सोमये छाती भेटोवन दिवया आनी खंत हुस्को कितें आसा तें सगळें सोमयेचेर सोडया आनी सक्कड मेळोवन देवाची स्तुती करया, देवाक आमी अर्घां दिवया आनी ह्या मागण्याक सक्कड सांगता मेळोवन आमी आमची मागणी सोम्याक भेटोवन दिवन आज आमी मागया सांगता. तर सगळ्यांक तुमकां बरो स्वागत मागता तुमकां सुमेस्तांक. तर आयच्या दिसाच्या मागण्या आमी आराम करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी, आमेन. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता ती संवसारांत जावं. आमचो आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवारा. आमेन. नमान मरिया, कृपेन भरलेले, सुमतीजे सांगता, श्रीमतेर तूं सदैव आनी सदैव फॉल जगुशें जेजो भगवंते मरिया देवाचे मय माफ्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक, जसा आदीन तसा आणि सदा सर्वता. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. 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 आज देवाचें उतर आमकां अशें सांगता, सिराकाच्या ग्रंथांत 43 अध्यायी वाक्य 30 अशें सांगता, सर्वेस्पर तुमी करता त्या स्तुते प्रास व्हरतो तरी ताची महिमा गावंक तुमचे ताळे उबारा आनी ताची स्तुती करतना तुमची सगळी सकत वापरा, थकनाकात, कित्याक तुमी शेवटाक पावचे नात म्हणटा पवित्र पुस्तक. देखून आमी आमच्या जिवितांत एक शेवट आसा आमकां ह्या संवसारांत. सोमये सांगता जिवन मागीर सोमये सांगता आमी रावोंक आसा, सांगता जिवंक आसा. देखून हें वर्तें भाग आमकां फावो जायचें. त्या खातीर आमी देवाची स्तुती करीजे. सगळी आमची सकत स्तुती करतना वापरूंक जाय. कितेंच लज नासतना देवाक स्तुती करतना आमी कोण पळयता, कितें पळयता, आमकां कितें सांगता तें आमकां गरजेचें न्ही, पूण सगळं सांगता मेळोवन देवाची स्तुती करया, देवाक आमी अर्घां दिवया, देवाची महिमा आमी वाखाणया. देखून एक सोबीत एक गीत गावन सोमयाची आमी स्तुती करया. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಅಸಾಧ್ಯವಾದುದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ ನಿನಗೆ, ಅಸಾಧ್ಯವಾದುದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ, ಅಸಾಧ್ಯವಾದುದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಿಂದ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ಅಲ್ಲೆಲೂಯ, ನಿನ್ನಿಂದ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. सांगता मेळोवन देवाची स्तुती करया. देवाक असाध्य जालें कितेंच ना. लुकास मंजेल पयलो अध्याय 30 आनी 7 वाक्यां सांगता, थंय गाब्रियल बुडवो देवदूत येवन मरियमाक सांगची ते उतरां, देवाक असाध्य जालें कितेंच ना म्हणून. देखून आमच्या जिवितांत कितें पूर आमकां जाय तें देवाक असाध्य जालें कितेंच ना. चड शक्ती देवाक साध्य. देखून देवाची स्तुती करया, देवाक आमी अर्घां दिवया. ಹೇಳಲಾಗದಂತ ಅದ್ಭುತ ಮಾಡುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು. ಅತಿಶಯ ಮಾಡುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು. ಹೇಳಲಾಗದಂತ ಅದ್ಭುತ ಮಾಡುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು. ಎಣಿಸಲಾಗದ ಅತಿಶಯ ಮಾಡುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು. ಅಪ್ಪ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ತಂದೆ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಅಪ್ಪ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ತಂದೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿಮ್ಮಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿಮ್ಮಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. देवाचें उतर आमकां सांगता, ताची स्तुती करतना आमी जोडत्या मागिल्ले बरी जाताली. दोन आगोस्तिनाक सांग अशें सांगता. ताच्या डॉक्युमेंट्स आमी पळयल्यार, तांच्या आगोस्तिनाची जिणी पळयल्यार थंय आमकां सांगता तो देवाची स्तुती करतले, दोडत्या मापान मागतात म्हणून. देखून आमी सांगता, मागया, देवाची स्तुती करया, देवाक अर्घ दिया, देवाची महिमा आमी वाखाणया. ಒಣಗಿದ ನೆಲದಲ್ಲಿ ಜಲವನ್ನು ಹರಿಸುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು. ಮರುಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ನದಿಗಳ ಹರಿಸುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು. ಒಣಗಿದ ನೆಲದಲ್ಲಿ ಜಲವನ್ನು ಹರಿಸುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು. ಮರುಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ನದಿಗಳ ಹರಿಸುವೆ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು. ಅಪ್ಪ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ತಂದೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಅಪ್ಪ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ತಂದೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. जिनी बोर हांव तुज्या सांगता रावतलो सर्वेस्परा म्हणटा दावीद राय. आनी जिनी बोर ताच्या सांगता रावलो तो जैतवन जालो. देखून सांपावली एक उतरां आपल्या पत्रांनी सांगता, आमी जियेल्यार सोम्या खातीर, मेल्यार सोम्या खातीर म्हणटा. म्हाका जियोवचें म्हळ्यार खंडीत जावन संतोश, मरचें म्हळ्यार संतोश. कित्याक हांव जियेता आनी सोम्या सांगता आसा, मेल्यार हांव सोम्या सांगता आसता. हो आमकां एक भरवसो ओलो भावार्थ आमकां आसूंक जाय. आमी जियेल्यार आमी मेल्यार सोम्याचेच आमकां सोम्याच्या मोगांत मेकळे करून कोणाच्यानी साथ ना. ನನ್ನಾಸೆ ಆಕಾಂಕ್ಷೆ ನೆರವೇರಿಸುವವ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು. ನನ್ನೆಲ್ಲ ಇಷ್ಟವ ಪೂರೈಸುವಾತನು ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು. ನನ್ನಾಸೆ ಆಕಾಂಕ್ಷೆ ನೆರವೇರಿಸುವವ ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು. ನನ್ನೆಲ್ಲ ಇಷ್ಟವ ಪೂರೈಸುವಾತನು ನೀನು ಅಪ್ಪ ನೀನು. ಅಪ್ಪ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ತಂದೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಅಪ್ಪ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ತಂದೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿಮ್ಮಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಅಸಾಧ್ಯವಾದುದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ ನಿನಗೆ, ಅಸಾಧ್ಯವಾದುದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ, ಅಸಾಧ್ಯವಾದುದು ಒಂದು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಿಂದ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ಅಲ್ಲೆಲೂಯ, ನಿನ್ನಿಂದ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ಸಾಧ್ಯ, ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ, ನಿನ್ನಿಂದಲೇ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ. Hallelujah, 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 hallelujah. तुमच्या सगळ्या इंटेन्शन खातीर आमी मागता. प्रत्येक जावन कार्मेन डिसोजा ज्या सोर गरजां खातीर, सायना गरजां खातीर, मिस्टर प्रवीण लोबो ज्या सोर गरजां खातीर आमी मागता. जास्मिन रॉड्रिगस आनी ज्या कुटुंबा खातीर आमी मागता. महेश लोबो आनी कुटुंबा खातीर मागता बापा. ह्या वेळार अनिता अल्बुकाक आनी तांच्या गरजां खातीर, हर एक तांच्या कोर्टाची केजी कितें आसा सगल्यो त्यो इत्यार्थ जावच्या खातीर मागता. फ्रांसीस पिंटो खातीर, ताच्या बरे भलायके खातीर मागता बापा. विल्मा मारिया मेनेजस ज्या सोर गरजां खातीर आमी मागता बापा. ह्या वेळार हेन्ड्रीक रास्ता आनी कुटुंबा खातीर मागता. सुमिया जेजू सुमिया मागता. प्रेसिल्ला डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर, मीना लोबो आनी कुटुंबा खातीर आमी मागता बापा. ताका एक पुताक एक बरो जॉब मेळच्या खातीर. रोशन डिमेलो आनी त्या कुटुंबा खातीर आमी मागता, तुज्या मिसांवा खातीर. लविना वेगस आनी कुटुंबा खातीर आमी मागता. सुमिया जेजू, सुमिया जेजू काकुळट कर म्हणून मागता. सुमिया जेजू मी प्रत्येक जावन आमी मागता. प्रेसिला मातायस आनी कुटुंबा खातीर, आपोलीन पिरेरा आनी कुटुंबा खातीर, सुमिया जांची सगळीं इंटेन्शनां भेटोवन दिता. जॉसलीन रॉड्रिगस आनी कुटुंबा खातीर, एथन गोवियस आनी कुटुंबा खातीर म्हाका ताचे स्टडीज आनी बऱ्या तरेन जावच्या खातीर मागता बापा. एंड्रू मंतेरो आनी आयरीन मंतेरो खातीर, ताका संपूर्ण सुटका मेळच्या खातीर. प्रेसिल्ला मातायस आनी कुटुंबा खातीर, बिजनेस बऱ्या तरेन जावच्या खातीर. एडवर्ड मंतेरो आनी कुटुंबा खातीर, रोशन किराण आनी कुटुंबा खातीर मागता. विल्फ्रेड सुक्वेर आनी कुटुंबा खातीर मागता बापा. ह्या वेळार नीता पेरीस आनी कुटुंबा खातीर मागता बापा. मेलियाना डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर मागता. सुमिया जेजू, जेसिला डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर मागता. सुमिया जेजू, ह्या वेळार सुमिया जेजू काकुळट कर म्हणटा. ग्लेविन मरिया डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर, मेलिटा बाबिता आनी कुटुंबा खातीर, रीमा पिंडो आनी कुटुंबा खातीर, अनिता डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर बापा मागता. मॅझी वेगस आनी कुटुंबा खातीर आनी सुमिया जेजू फादर ऑलविना खातीर मागता. सुमिया जेजू ताका संपूर्ण तरा बरी भलायकी मेळच्या खातीर. बेनेडिक्ट कुएलो आस्पत्रेन ताकाची सर्जरी बऱ्या जावच्या खातीर. फ्लोरीन कुएलो ही आस्पत्रेन तिची सर्जरी बऱ्या जावच्या खातीर आमी मागता. सगळीं तुमची इंटेन्शनां येदोळ घाल्ली सगळ्या इंटेन्शना खातीर एक गडी बोर आमी हात उबार मागया. Hallelujah, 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 hallelujah. हर एक स्तुती करता. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We worship you, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. तर सक्कडे आमी स्तुती करूया. ही मागणी सगळी भेटोवन दिवन तुमच्यो गरजो सगळ्या समर्पण करता. बरें करून देवाची स्तुती करा, देवाक आर्गां दिया. कित्याक जेजू तूं I आमच्या काळजांत येता, आमच्या आत्म्यांत येता, आमच्या कुडींत येता, आमच्या घरा येता, आमच्या कुटुंबांत येता. सगळें बरेंपण तो करता. ह्या वेळार प्रत्येक जावन ह्या प्रेज आनी वर्शिप वेळार देवाचें येणें, जेजूचें येणें, पवित्र आत्म्याचें येणें आमचे थंय जावच्या खातीर आमी मागया आनी तशें अभिशेक आमी रिसीव करच्या खातीर विशेश तरेन ह्या वेळार आमी मागया आनी सगळ्यो आमच्यो गरजो समर्पण करून देवाची स्तुती करया. देवाक आमी अर्गां दिवया. ಯೇಸು ರಾಜ ಬಂದಿರುವರು, ನಾವೆಲ್ಲ Hallelujah, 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 hallelujah. हर गांव तुका जेजू, महिमा तुझो, गुलाब तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वैभव तुका जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. स्वामी जेजू, आमी मागता बाबा, जनेट मोंतेरो आनी कुटुंबा खातीर, तेरेझा आनी कुटुंबा खातीर, दिव्या डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर, निशा स्मिता आनी कुटुंबा खातीर बापा. निशा सुमया जेजू, तिच्या कॉफ कितें आसा सगळें गूण जावच्या खातीर दिव्या डिसोजा, संदीप डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर मागता सुमया जेजू. ह्या वेळार अनिता डिसोजा, त्या एज्युकेशन भुरग्यांचें एखाद्या सुमया जेजू कंप्लीट जावच्या खातीर अपोलीन पिरेरा आनी कुटुंबा खातीर मागता. ऑयल डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर बापा. ही सगळीं कुटुंबां आज ही जॉयन जाल्यान बापा, पन्नासाच्या की वयर ह्या सगळ्या कुटुंबांनी तुजे आशिर्वाद घाल. सगळ्यांक सोमया जे तुज्या हाती आमी समर्पण कर दिता. एक घडी बरी आमकां आमी समर्पण कर दिवया. आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया, दोळे दांबया. आमचे सगळीं कुटुंबां आमकां कुमक केलेल्यांक, आमचे पासून कोण पुरा मागणें करतात, आमच्या कुटुंबाची कोण पुरा सांदी आमच्या सांगता जियेतात, तांकां सगल्यांक समर्पण कर दिवया. आनी कितें पुरो आमचें तें आसलें सगळें कितें पुरो आसा, कश्ट, अनवार, पिडा शिडा, निरासपण, सलवणी आनी रिणाचे भार कितें आसा जाल्यार सगळी खंत, हुस्को सगळें सम्यक समर्पण कर दिया. आमी कितले खंत करणी कांय फायदो ना, कित्याक म्हळ्यार निमाणें जाप दिवची देवानच. देखून आज सगळें हेरां कडेन आमी पुरा सांगच्या बदलाक आमचें कितें इंटेन्शन आसात पळय तें देवा कडेन सांगया, जेजूक समर्पण कर दिवया आनी पवित्र आत्म्यान अभिशेक जावच्या खातीर मागया. दुसरें कांय तुमी ह्या वेळार मागूंक वचनाका. जेजू, तुज्या अभिशेक, तुज्या एनॉयंटींग म्हाका दी जेजू म्हणून मागा. ह्या वेळार एक एनॉयंटींग तुमी रिसीव केल्यार पुरो, दुसरें पुरो संगती ताका जाप देव दिता. देखून आमी रिसीव करीचे तें एनॉयंटींग. जायते जाणांक कितें आमी पळयता मोबायलार जावं टीव्ही मुखार पळयता आसता, पूण तें एनॉयंटींग पळय तें वळता, तें रिसीव करूंक जायते जाणांक कळीत ना. तें जावं नजो. आमी आमी रिसीव कर. एखाद्या तुमकां रिसीव करूंक जायना जाल्यार मागा, जेजू म्हाका तें एनॉयंटींग दी म्हणून मागा. खंडीत तुजे भितर तें वळून येता. देखून जेजू काडलें डिस्टन्स ना, तुमी कितलेय पयस आसूं दी. हे आमी हांगा कोडियाल आसूंक जाय, खंयच्या कोणच्या संवसारांतल्या कोणच्या आसल्यार सगळ्या युनिवर्सल असो देव तो. देखून ताका आसात जालें कितें संगती ना. देखून खंयच्या कॉर्नरार तुमी आसल्यार तुमचे थंय पवित्र आत्मा तो वाळोवंक शकता. देखून त्या खातीर मागीर आमी, जेजू तुजो पवित्र आत्मा म्हजे थंय वाळे. म्हजें जिवीत सगळें तुज्या पांयां तळा समर्पण दिता. म्हजें कुटुंबा जिवीत, म्हजें लग्न जिवीत, म्हज्या भुरग्यांचें जिवीत, कुटुंबांत सगळ्या भाव भयणीचें जिवीत जेजू तुका समर्पण कर दिता सुमया जेजू म्हणून मागया. ह्या वेळार सुमया जेजू मागता आमी. प्रत्येक जावन रॉल्फ रिनियोरा खातीर मागता, नोरीन मेंडोन्सा खातीर आमी मागता बापा. ह्या वेळार मागता सुमया जेजू. मारी पडिवाळेच्या कुटुंबा खातीर आमी मागता, सगळ्यां खातीर मागता बापा सुमया जेजू. मार्गरेट आनी कुटुंबा खातीर मागता सुमया जेजू. स्टीव आनी कुटुंबा खातीर आमी मागता. ही सगळीं कुटुंबां बापा एकान एकार कस्तांत आसात. जेजू, तांची काकुळट कर बापा. लिना आनी कुटुंबा खातीर मागता सुमया जेजू. त्या पुता रॉलविना खातीर आमी मागता वेळार सुमया जेजू. सगळ्यांक बापा, मारिया पिरेर आनी कुटुंबा खातीर मागता सुमया जेजू. ह्या वेळार सगळ्यांक तुजी काकुळट आनी कृपा हेचेर. सगळ्यांक एनॉयंटींग ती एक सुमया जेजू. ह्या वेळार जेजू हे ऑनलायनीर आसत जाल्यार सुमया तुजी काकुळट आनी कृपा तांचे थंय वाळय जेजू. तांचे अभिशेक तांचे थंय वाळय. सगळ्यांक तो आपोड आनी गूण कर जेजू. ह्या वेळार दिव्या डिसोजा खातीर आमी मागता सुमया जेजू. काकुळट कर हर एकल्याक सुमया जेजू. मागता आमी हर एकल्याक जेजू. जिंकोन बापा आज या एवा मारिया आनी कुटुंबा खातीर मागता सुमया जेजू. सुमया संदेशा खातीर मागता. ह्या वेळार सुमया जेजू, जायतीं जाणां पिडेस्त आसात, त्या सगळ्या पिडेंचेर कश्टान आसल्या सगळ्यांक समर्पण कर दिता. आनी मुखल्या दिसांनी भुरग्यांक पुरा थोडे एग्जाम आनी पुरा स्टार्ट जातात. भायल्या गांवांनी आनी भायल्या देशांनी वचून एज्युकेशन करतली जायते भुरगीं आसात, त्या सगळ्या भुरग्यांक समर्पण कर दिवनी मागया. सगळ्यांचेर देवाचो प्रेरक आत्मो देवून येवं दी म्हणून तुमी मागा. तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या घराचेर, तुमी सगळ्या तुमच्या वावराचेर, तुमच्या प्रत्येक जाण फिजिकली, मेंटली, स्पिरिच्युअली, फायनान्शियली, हर एक जे तुमच्या जिविताचे चार कॉर्नरी पवित्र आत्म्याची शक्तीन भरून दी म्हणून ह्या वेळार आमी मागया. प्रत्येक जावन जेसिंता कुटुंबा खातीर आमी मागता सुमया जेजू. जेसिंता ग्रेस आनी कुटुंबा खातीर, अनिता डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर, डोरती डिसोजा आनी कुटुंबा खातीर, सुधाकर एम शेट्टी यांच्या कुटुंबा खातीर आमी मागता बापा. ह्या वेळार दैवीक सकत तांचे ते वाळय आनी आशिर्वादीत कर म्हूण तुज्या लागीं परतून मागता जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळे आमी रिसीव करत अनोइंटिंग ह्या वेळार. बरें बाबा, बाबा हिरल बाबा, सुजाता गोन्सालीस आनी कुटुंबा खातीर मागता जेजू. ह्या वेळार तुजे घोवा खातीर मागता, भुरग्यां खातीर मागता जेजू. रे बाबा बा रे बाबा बा बोलक बाबा शब्द बरं खरं बरं. आयरीन पीटर डिसोजा खातीर मागता, त्या कुटुंबा जेवणा खातीर मागता जेजू ह्या वेळार. आपूण जेजू म्हाका आपोव, आमोलित्या रक्तान म्हाका तूं दिला. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर, सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवार. जेजू म्हाका आपो, आमोलित्या रक्तान म्हाका तूं दिला. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर, सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवार. सगळी तुमची पिडा शिडा गुण जावच्या खातीर मागा. अभिषेक अनॉइंटिंग रिसीव करा या वेळार. हर एक तुमच्या कुडीत असलेली सगळी पिडा शिडा पयस वचून या वेळार, सुटका मेळून या वेळार जेजूच्या नावान. उलख बाबा बाबा इरलख बाबा शंदर लोक बाबा शंदर बर बरं. स्त्रियेन तुका भावार्थाना पडलें, कश्टल्याक तुवें बरें केलें. भावार्थान हांव तुका सोम्या पडटा, पांयां तळा तुज्या सर पडटा. पत्नी स्त्रियेन तुका भावार्थाना पडलें, कश्टल्याक तुवें बरें केलें. भावार्थान हांव तुका सोम्या पडटा, पांयां तळा तुज्या सर पडटा. सोमिया जेजू वाड्या म्हज्या खातीर, धनिया जेजू मागण्या तूं मांडून. कृपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाडोवन दी. कृपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाडोवन दी. आपूण जेजू म्हाका आपोव, आमोलित्या रक्तान म्हाका तूं दिला. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर, सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवार. आपूण जेजू म्हाका आपोव, आमोलित्या रक्तान म्हाका तूं दिला. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर, सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवार. आशा फेरावच्या इंटेन्शना खातीर मी मागता. निशा आणि नितेश यांच्या कुटुंबा खातीर मागता. सुमियाचे सुमियाचे मिलियन डिसोजा धुवेक एक बरें काम मेळच्या खातीर, आशा फेरावो हाचे रमतड थायरॉयड आथरेटी सगळे गुण जावच्या खातीर, रोशन सिद्धी ब्रदराक एक सेमिनरी बसूंक तांचे अडकळे नासतना ताणें देवाचें आव्हान स्विकार करून ताचे वावर ताणें करूंक कृपा मेळच्या खातीर, सिसिलिया रॉड्रिगस खातीर मागता. सोमिया जेजू बॉयला डिसोजा खातीर मागता. सोमिया जेजू गास्पन रॉड्रिगस मागता. सोमिया जेजू सगळे भावार्थ सरी जेजू म्हणून मागता ह्या वेळार. स्वर्ग संवसाराचो जावना तूं धनी, सर्गीत धाड तूं आमचेर देणी. वाटलाव करूंक तुजो सदांच कालतेपणी. एक मासली पागपी तर ताका देवान उगडापें केलें शिवाय ताणें उलोवचें जाल्यार कशें? आमी आमची आमची जाप जायत्या जाणांनी दिली आसतली आतां. पूण जाल्यार हें नीज करेक्ट आन्सर म्हळ्यार पेद्रून दिल्लें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. देखून जेजू क्लीन म्हणटा, हें तुजेंतल्याक तुवें सांगलें न्ही, तुका उगडापें केल्लें म्हज्या बापान, देवान तुका उगडापें केल्लें, हांव कोण म्हूण तुका सांगलें. देखून मस्त संगती आमी आमच्या जिवितांत आमकां क्रिस्त कोण जावन आसा गी म्हणून. थोड्यांक क्रिस्त आसा पळय, खाली तांचे कश्ट येतना मात्र क्रिस्त दिसता तांकां, अनुवार येतना पिडा येतना क्रिस्त दिसता, ना जाल्यार गम्मत मारतना आनी खंय सगल्यान संवसारान पयन करतना तांकां क्रिस्ती दिसना, कोणी दिसना. तरी परिस्थितीन जिवसो लोक आज आमचो आसा, तुमकां हांव सांगचें न्ही म्हूण मस्त लोक आज असो जियेतलो आसा. अजून क्रिस्तांव जावनी क्रिस्त कोण म्हणून वळख नातले मनीस आसात. देखून आमी क्रिस्ताक परगट करीजे. आज तुमी इतलीं जाणां आसा जाल्यार तुमी हर एकल्यांनी क्रिस्त कोण म्हणून हेरांक सांगचें, गोत्तनांतल्यान सांगचें क्रिस्त कोण, तुका कितें म्हूण समजला, क्रिस्त तुका कोण जावन आसा, तुज्या जिवितांत क्रिस्त कोण जावन आसा, हें आमी उल्लेख करीचे भायर. आमी भियोवं नजो कोणा विरो कोणाच्या मुखार उलोवंक क्रिस्ता विशयान आमी लजेवं नजो. कित्याक लजेवचें? जर क्रिस्त म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत नातलो जाल्यार आज आमी खंय आसता म्हणून चिंतून पळयचें. आमी आमचो फुडार कसो जातो देखून आमकां सांगता जुवांचें पयलें पत्र चवथो अध्याय चवथें वाक्य, 1 John chapter 4 verse 4 अशें आमकां सांगता. 1 John chapter 4 verse 4 clear आमकां हे उतार आमी परतेक एक फावटी वाचून पळया क्लियर कन्न. जायत्या जाणांनी मॅसेज केल्ले आसात पळया, थोड्यांनी is my everything, okay, is my friend, Jesus is everything for me, Jesus is my saviour, Jesus is everything, Jesus son of God my saviour. मस्त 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 आन्सरां तुमचे तर मेळटात. पूण 1 John chapter 4 verse 4 कितें सांगता आमी आयकुया ह्या घडये. हे पळया देवाचें उतार, पूण भुरग्यांनो तुमी देवाच्या घराण्याची, कोण क्रिस्ताक जना ती देवाच्या घराण्याची, म्हळ्यार देवाच्या घरांत वस्ती करचे तली देवाच्या घराण्याची. कोण क्रिस्ताक वळखता, क्रिस्त कोण म्हूण तुमी वळखून कान गेला आनी तुमच्या जिवितांत क्रिस्त तुमकां कोण जावन आसा, तुमी तर देवाच्या घराण्याची. त्या कपाटी प्रवादी आसात पळय तांचेर जैत व्हेल्ली तसली. तुमकां मस्त जाणांनी सांगला आसतलो हे कॅथोलीक पवित्र सभा ती सारकी न्ही, ते तशे ते मरियेक मान दितात, ते संदा भक्ताक मान दितात, ते एका देवाक न्ही जाल्यार पातयेना, देवाच्या वतीर पातयेना, घरांत पुरा काले स्टॅच्यूज दवरतात, तें दवरतात. तें तुमकां मस्त जाणांनी सांगलां ओडूंक हें पुरा सारकें न्ही म्हणून बायबलान ती थोडी गणितांय तुमकां दाखोवन दिल्यान तांकां पुरो वर्ड ऑफ गॉड तें. पूण कंप्लीट बायबल गोत आसलेल्यांक तांकां करेक्ट जाप दिवंक जाता. देखून त्या कपाटी प्रवाद्यांचेर जैत व्हेल्ली, कारण तुमचे सवें तो आसा आत्मो, संवसारा सवें आसलेल्या आत्म्या प्रास बळिश्ट जावन आसा, बळादीक जावन आसा, चड बळादीक पळया. देखून तो आत्मो आयिल्ल्या वेळार मात्र पेद्रूक जेजू क्रिस्त म्हणून वळखून कान येवंक जालें आनी परगट करूंक जालें. तो आत्मो, तो पवित्र आत्मो, जर त्या पवित्र आत्म्याक हांव आनी तो रिसीव करता जाल्यार आमी उक्त्यान सम्याचे विशयांत उलोवंक आमी भियेना. आनी पवित्र सभेंत आसून आमी आमकां कोणी असले पुरा नाका जाल्यार सांगतीत जाल्यार तुजी पवित्र सभा सारकी ना, तुमी मरियमाक मान करतात तशें करतात, तांकां एक सारकी जाप दिवंक तुमकां जाता. हो पवित्र आत्मा तुमकां उगडापें करता. कित्याक म्हळ्यार मरी माय गर्भेस्त जाली पवित्र आत्म्या मारिफात. देखून पवित्र आत्म्या कडेन एक बळिश्ट संबंद आसा मरियमायक. आनी त्या उपरांत पळय पवित्र आत्मो तिचे थंय आयल्या उपरांत ती गर्भेस्त जाता, कुडी रक्ताच्या उंदवणेन न्हय, तेच्या कुडीच्या वडण्या वरवीं न्हय, बगर देवाच्या खुशे वरवीं. देखून आमकां करेक्ट हो पवित्र आत्मा जर आमचे थंय येता जाल्यार, पवित्र आत्मा आमचे थंय आसा जाल्यार, कोणाक कितें जाप दिवचें म्हणून त्या त्या वेळार ते त्यो संगती आमकां तो कळीत करता. कितेंच भियेचें म्हणना कोणा कडेन उलयता आसतना, सारकें उलोवंक तो पवित्र आत्मा आमकां करपा दिता. तो आमच्या संगत आसा, आमचे थंय जियेता, आमच्या संगत आसा. बौतिज्मा वरी तो आमकां मेळ्ळा, क्रिज्मा वरी आमी ताका रिन्युअल करून घेतला आनी हर एक दीस आमी त्या पवित्र आत्मा खातीर मागता. तो पवित्र आत्मा आमचे थंय येता, आमकां सांगता दिता आनी आमकां हर एका गरजेन तो आमकां देवाच्या सांगता जियोंक शिकयता. आनी खुर्सात हांव पळय सोमयान कितें म्हाका आनी तुका जोडून दवरलां पळय, तें सगळें आमकां रिसीव करच्या खातीर त्या वाटेन हो पवित्र आत्मा म्हाका आनी तुका सोलून व्हरता. जर पवित्र आत्मा ना जाल्यार आमच्या जिवितांत जेजून कितें पळय खुर्सातान म्हाका आनी तुका जोडून दवरलां तें आनी म्हाका तुका म्हाका आनी तुका काणी घेवंक जायना. कित्याक ते आमची वाट दुसरीच, आमी गेल्ल्या वाटेन ती समेचे आशिर्वाद आसची नात. देखून आमची वाट विंगड करून खंय आशिर्वाद आसात पळय त्या वाटेन व्हरूंक तो पवित्र आत्मा मात्र एकलो जाना, दुसऱ्या कोणाकय वाट कळीत ना म्हज्या भावा आनी भयणी. देखून आमच्या जिवितांत देवान आमकां कितें ताच्या पुता मारिफात खुर्सातावन जोडून दवरलां तें सगळें आमी रिसीव करचें जाल्यार पवित्र आत्मा म्हजें तें आनी तुजें तें जियेल्यार मात्र जाता. पवित्र आत्मा तो एक व्यक्ती म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक. मस्त कडेन उल्लेख आसा जुवांच्या वांजेलांत तो म्हणून 14व्या अध्यायांत तुमी वाचल्यार थंय आमकां पळोवंक मेळटा, आयकूंक मेळटा, वाचूंक मेळटा. तो म्हण तो म्हणटा जेजू ताका तो म्हणटा, तो एक व्यक्ती. देखून ताची आमी मजत मागचें. कोरिंतकाराचें पयलें पत्र 3रो अध्याय 16वें वाक्य आमकां सांगता. 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 3 वर्स 16 अशें आमकां देवाचें उतर सांगता. तुमी देवाचें मंदीर पळया, आमी सगळीं देवाचीं मंदिरां आनी तो देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करून आसा म्हूण तुमी नेनात? क्वेश्चन मार्क. नेनात की जाप जाप सोदून काणी कितें आसा हांवें म्हजे थंय आनी तुजे थंय तो देवाचो आत्मो बिडार करून आसा गी? आसा जाल्यार कितल्या मापान आसा? तेंच पवित्र आत्मा कितल्या मापान आसा तितल्या मापांनी फळ दिता म्हणटात. थोडे 30 वांट्यांनी, थोडे 60 वांट्यांनी, थोडे 100 वांट्यांनी. 30च्या सकयल गेल्यार तांचे थंय तो पवित्र आत्मो ना. पवित्र आत्मो आमकां फळ दिशें करता 30 वांट्यांनी, 60 वांट्यांनी, 100 वांट्यांनी. आतां तुवें तुजें लेख घालचें, तूं कितल्या वांट्यांनी तूं प्रतिफळ दिताय देवाक, कितल्या मापान तूं फळ दिवचें. एक बरें जड जावन आसाय, खंय पुरो त्या झाडाक कीड लागल्या, खंयच्या खंयच्या फांट्या ते कीड लागून फळ दिनासतना आसात, खंयची फळां ते किडेरी जाल्यांत, ते सगळें सवर्ण बेंडयचें. ते सवर्ण बेंडयचें जाल्यार देवाचें उतार आमी बरें करून आयकचें, देवाचें उतार वासीचें, प्रॅक्टीस करचें सदांनीत. त्या देवाचें उतार आमी वाचल्या वरवीं, ते प्रॅक्टीस केल्ल्या वरवीं, तो नियाळ केल्ल्या वरवीं ते किडेऱ्या फांटे पळय ते देवाचें उतार दोन दारीची तालवार कातरून बेंडून नितळ करता आनी बरें फळ दिवच्या खातीर, चडीत फळ दिवच्या खातीर सवर्ण बेंडता म्हणटा पवित्र पुस्तक. जुवांच्या वांजेलांत 15व्या अध्यायान तुमी वाचयेत ह्यो संगती. देखून आज आमी समजून काण घेवया म्हज्या भावा आनी भयणी, आनी क्लियर सांगता पळया. मातेवसो वांजेल 11वो अध्याय 16वें वाक्य, मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 6 अशें आमकां सांगता. म्हजे विशयंत जसो भावार्थ दंडलना तो भागी, जेजूच्या विशयांत भावार्थ दंडलना तो मात्र भागी, पुरा भागी न्हय. आमी सांगता आज एकलो अर्जंट सडन डेथ जालें म्हणून तो भागी म्हणून, ताका कश्ट मेळ्ळें ना, बेड्ड्यार पडलो ना, वळू वळलो ना, तो भागी म्हणून. भागी म्हणनाका, तो कसो मरण पावला म्हणून तें गरजेचें न्हय. बागी तो न्ही, बागी कोण? जेजू विशयंत भावार्थ कोणाचो दंडल ना तो बागी. खंयची कश्ट येवंदी, अनवार येवंदी, पिडा शेडा येवंदी, निरासपण येवंदी, सलवण येवंदी, ह्या रिणाचे भार जावं दीत, जेजूचेर विश्वास दवरलो, भावार्थ दवरलो तो मनीस दंडल ना जाल्यार तो बागी. मेल्ल्या मनशाच्या की तो बागी जिवंत आशिल्लो. Praise the Lord. ह्यो संगती आमी समजून घालून घेवचें. पेद्रूचें पयलें पत्र 5वो अध्याय 8वें वाक्य सांगता, 1 पीटर चॅप्टर 5 वर्स 8. ह्या विशयांत आनी सविस्तार जावन तो आमकां हे विशय सांगता पळया. जागी जाया, जागृत राव, पयल्यान जागी जाया, जागृत रावा. तुमचो वायरी देंवसार गोरोज घालतले शिंवा बरी कोणाक गिळचें म्हणून सोदून भोंवता. गोरोज घालतले शिंवा, पयल्यान जागी जाया. न्हिदेंत आशिल्ल्यांक आमी जागयत, तांकां न्हिदेंतल्यान उठोवयेत. पूण न्हिदेचो वेस पंगरून न्हिदल्यान पळय तांकां आमकां उठोवंक जायना, तांकां उठोवंक जायना. तांणी कितें म्हळ्यार ते ड्रामा करतात, एक्ट करतात, एक्ट करतात. देखून एका ड्रामांत एकल्याक एक मरणाची सीन आसली खंय, आनी ताका मरण जाल्या उपरांत पेटेन दवरूंक आसलें. एक ड्रामा, एक एक्टींग. पूण ती पेट ताणें अर्जंटर केल्ली, म्हळ्यार न्हीज जावन काय खाली ड्रामा खातीर न्हय, खाली न्हीज जावन न्ही पेट, एक ड्रामा खातीर न्हय, खाली एक पेट. पूण तातूंत न्हीद आयल्या उपरांत ताका ते एक्ट करतालो, तो एक्ट करीचे ताणें. एक्ट करतना तो शुटींग करतना ते ड्रामांत तिशीन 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 हालता गे. देखून मागीर ते एक्ट कट केलें गे, मागीर उठलें विचारलें गे, काल एक सायबा तुका एक न्हिदेचें एक्ट करूंक जायना गे. ना सायबा, त्या पेटेन पळया किळे इतले इतले वयर आसा, ते तोपतना कशें न्हिदचें, एक्ट कशें करचें. आज थोड्यांक न्हिदूंक जायना म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार ते किळे तोपतात खंयचे, जावंक पुरो ते पातकाचे किळे, जावंक पुरो संवसाराच्या भुलोवण्याचे किळे, जावंक पुरो ते दोळ्याच्या फुसलवण्याचे किळे, जावंक पुरो कुडीचे ओडण्याचे किळे. ते ताका तोपता आसतना जेजू सांगता रावोंक भावार्थ तो घट धरून जियोंक बारीक आसता. हे एका नमुन्याचे किळे हर एकल्याच्या जिवितांत आसात, म्हज्या जिवितांत आसात, तुज्या जिवितांत आसात. एक एक पटी हे किळे आमकां न्हिदोंक दिनात, आमकां न्हिदोंक सोडिनात, जियोंक सोडिनात. देवा सांगता भावार्थान आमकां एक जावन जियोंक सोडिनात. कस्त अनवरांत आमी चिरडता आनी एक एक पटी आमी भावार्थ वगडायता. देखून क्लियर हे उतार गरज घालतल्या शिंवा बरी तुमकां केदाळा गिळचें गे म्हणून. ह्या संवसाराचो अधिपती म्हळ्यार देंवचार राखून आसा म्हणटा पवित्र पुस्तक. देखून आमी जागृत करीचे आमच्या जिवितांत सम्याक फाव जालें नितळ निर्मळ जिवीत आमी जिवंक फाव करीचें. देखून ह्यो संगती आमची मतीन धरया, ह्यो संगती आमच्या मतीन धरून आमी जियेवया, ह्यो संगती आमच्या मतीन धरून आमी मुखार सरया. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर दोन दारीच्या तालवारी प्रासर कातरूंक शकता आसलें. आमचें जिवीत नवें करता, आमकां आनी एका जिविताक तो प्रिपेर करता, आनी एका जिविताक आमकां व्हरून पावयता. ह्या संवसाराचें जिवीत, ह्या संवसाराच्यो ओडण्यो, ह्या कुडीच्यो भुलोवण्यो, ह्या दोळ्यांच्यो पुसलेवण्यो सगळ्यो बेंडून नितळ करता तें देवाचें उतर. देखून आमी चड आनी चड देवाच्या उतराचेर गमन दवरीचें. एक उतर आमी समजून करया, जुवांव सवांजेल 6वा अध्याय 40वें वाक्य, जॉन चॅप्टर 6 वर्स 40. हे वाक्य कितें सांगता पळया. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 40. पुताक देखतल्याक आनी सतमनतल्या प्रति एकल्याक सासणीक जिवीत मेळ्ळें जाय. पळया, जेजूक कोण देखता, जेजूक कोण सतमनता, प्रति एकल्याक सस्नीक जिवीत मेळ्ळें जाय. हीच म्हज्या बापाची खुशी. हांवूय तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो, हांवूय तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो म्हणटा पवित्र पुस्तक. दोन, एक पुताक आमी पळयचें, दुसरें ताका सतमानीचें. पळोवचें कशें? हर एकल्याक सोम्या सोमी पळोवंक मेळटा. तुका जर आशा आसा जाल्यार, तुका ते डिजायर्स आसा जाल्यार, सोम्याक पळयचें म्हूण बगता जाल्यार तूं खंडीत माग, सोम्याचें प्रतिरूप मुखामळ तुका तो दाखयता, ताजें असरपण तुका दाखयता, ताणें तुका स्पर्श दिता, तुका वेंगेन घेता, तुजी सगळीं पातकां बक्षिता, तुका पटलून धरता, तुजो मोग करता, वायटातावन, अवघडातावन, अनवरतावन, पिडेशात येतावन, निरासपणातावन, सुलवण येतावन तुका राखून व्हरता, सांबाळटा आनी खंडीत जावन प्रति एकल्याक सगळें जिवीत मेळ्ळें जाय म्हणून जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो. हीच बापाची खुशी जावन आसा. आनी निमाण्या दिसा म्हाका आनी तुका जेजू जिवंत उठयतलो. जेजू देखून जिवंत उठलो. तिसऱ्या दिसा त्या फोंडांतलो भायर आयलो. ताका मर्ण ताचे वयर जैत व्हरूंक शकलें ना, बगर मरणाचेर जेजून जैत व्हेलें. देखून ह्या संवसाराच्या सर ओडण्यांतय आमी जैत व्हरूंक आसा. आमच्या कुडीच्या ओडण्यांत आमी जैत व्हरूंक आसा. आमच्या दोळ्यांच्या पुसलावण्याचेर आमी जैत व्हरूंक आसा. ही कूड आमी दंडोवंक आसा. आनी खंडीत जावन भावार्थान आनी विश्वासान मागलेलें मागणें देव आयकता आनी देव प्रतिफळ दिता. आनी देखून आमी आज आमी समजून काण घेवया. देवाचें उतर आमकां नितळ करता, पवित्र करता आनी तो पवित्र आत्मो आमकां पाठयता. आनी तो पवित्र आत्मो जेजू क्रिस्त म्हज्या जिवितांत, तुज्या जिवितांत कोण गी म्हणून समजून दिता. आनी हें आमी आज आमी समजून काण घेया आनी आज तेच पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. आनी तुमची सगळीं कितें इंटेन्शन आयदोळ घाल्लीं आसात ती सगळीं सम्याक समर्पण करून दिवन आमी मागता. आमी ह्या वेळार बिना पिंटो, दिव्या डिसोजा, कार्मेन डिसोजा, विनय डिसोजा, लेन्नी वेगस, विन्नी डिसोजा, फ्लेवी डेसा, जुलियट फेर्नांडीस, संदेश बर्बोजा, वॉयलेट डिसोजा, लीना रॉड्रिगस, लिल्ली डिसोजा, रोशन सिद्दी आनी प्रिसिल्ला डिसोजा, फ्लेवी डेसा, प्रिसिल्ला रोजारियो, सुजाता गोन्सालीस, आयरीन आनी सगळीं हाच्या पयलींची इंटेन्शन हांवें पुरो वाचल्यांत. हीं सगळीं तुम जेजूच्या पांयान त्याला आमी भेटोवन दिया आनी तुमच्या हर एकल्या गरजां खातीर आज आमी मागता. मगाच्या भाव आनी भयणी, एकामेका आमी मागण्यांत कनेक्ट जावन रावया. एकामेकाच्या गरजेंत आमी पावया. आमी आमचेंत कंफर्ट, आमचेंत भुरगीं, आमचेंत कुटुंब तितल्यांत आमी पळयल्यार पावना. इल्लेशें घराच्या भायर वचून, त्या बॉर्डरा भायर वचून इल्लेशें पळोवंक जाय. म्हजी शेजारचीं कशीं आसात, म्हज्या कुटुंबाचीं कशीं आसात, म्हज्या समाजान कशीं आसात, म्हज्या वाड्याचीं कशीं आसात, इल्लेशें त्या विशयांत आमी इल्लेशें कॅर काण घेवचें. मगाच्या भाव आनी भयणी, आमी आमकां देव समेस्तांक ही गाद आमचे थंय जारी जावची नाका. ही गाद आमकां नाका. आमी कशें देव आमच्या सांगात आसा गी तशें देव समेस्तांक आमकां दिवंकी आमी प्रयत्न करया. आनी देवाचें उतर हर एकल्याक आमी परगट करूंक अवकाश आसा, अवकाश मेळटा तो करया. देखून तुमची हर एक गरजो आज कितें आसात सगळीं आमी मेलिशा अरान्ना हांच्या सर गरजां खातीर आनी सगळें समर्पण करणे ह्या वेळार मागया. Hallelujah, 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 hallelujah. हिरा बाबा रे कला बरे शंकर बरे कर बरे. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Hallelujah, Father. Thank you, hallelujah, Jesus. hallelujah, Thank you, Holy hallelujah. Spirit. We worship you, Lord Hallelujah, Jesus. worship you, Hallelujah, Jesus. hallelujah, hallelujah. Thank you, Thank Jesus. you, Thank you, Father. Lord. Thank you, Lord. Thank Thank you, you, Lord. Jesus. Har Thank you, एकल्याच्या Holy Spirit. गरजो तुझ्या पांयांत त्याला Hallelujah, भेटून दिता hallelujah, बाबा. hallelujah. हर एकल्या Bless पिडेस्त everyone, तुका Lord Jesus. समर्पण Bless, दिता. bless, तुम्ही Lord कस्त Jesus. अनवरत असलेल्या, ऋणाच्या भाराने Hallelujah, असलेल्या hallelujah, जेजू hallelujah, तुका समर्पण. hallelujah, कुटुंबाच्या hallelujah. समस्या असलेल्या, आशीर्वादित कर, गोवाबायलेचे आशीर्वाद हर संबंध एकल्यांक तुझ्या बिघडले आशीर्वादाने असलेल्या, भरसमेत तुझं. भुरग्यांचे संबंध हर बिघडले एकल्याक असल्या तुझं सगळे पवित्र आत्मा म्हणजे दान एज्युकेशन देव तुझं फुडार पवित्र आत्मा हर युवा एकल्यांचेर जणांचे लाईफ तुझं. सगळें तुका समर्पण Hallelujah, दिता. hallelujah, जेजू आशीर्वादित कर म्हणून मागता जेजू. hallelujah, तुझी दैविक शक्त तांच्या ते वाळे म्हणून मागता जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. सक्कर जेजून शिकले मागण्या आमी सांगता म्हणया. आमच्या आमच्या बापा बापा सर्गी सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो आमचो दिसपडतो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आम बक्षिता तशी आमची पथकां बगस आनी आमकां ताळयेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिया, कृपेन भरलेले, समिती सांगता त्रामितर तूं सदैव आनी सदैव फळचो क्रिश्चन जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसा आदीन तसा आता आनी सदां सर्वता. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आज एक वर आमी देवाक अर्गां दिली, स्तुती केली, थोडे देवाचें उतर आयकलें. तुमचे खातीर आमी सदांच मागता. तुमचें इंटरनॅशनल कितें दान दिया. सकाळचे 7 तावन 8 वरां म्हणसर मागण्याक जॉयन जावंक प्रयत्न करा. एकामेका सांगता कॉन्टॅक्टर दवरया, एकामेका मागया, एकामेकाच्या गरजांनी पावया. इतली देवाची खुशी ह्या संवसारांत आमी जारी करया. देवाच्या सांगता जिवंक प्रयत्न करया. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं आनी तुमकां समेस्तांक बरें मागता. गुड नायट, बरी रात मागता.